Welcome back to Inqua News. Residents of Koregaon have urged the Water Resources Department to urgently install a safety railing at Dulwada Bridge, citing risks to commuters, heavy vehicles, and school students using the route daily. Locals said the old railing has collapsed into the water, leaving the bridge unsafe. They also flagged illegal garbage dumping beneath the bridge despite penalty warnings from the panchayat and demanded immediate repairs to the road connecting the bridge to the crematorium. की हांगासर वायट परिस्थिती जाल्लेली आहा. एक तर पावसान उदक थंय खेळटा, भुरगीं उदक व्हांवता म्हणून थंय पळोवंक येता. सॅप्टीक सायडीक कांयच ना. सॅप्टीक आसलेलें ऑलरेडी मोडलेलें आहा. त्या पंचायतीन फलक सुद्दां मारलेले, एक एडवर्टायज मारलेली की हांगासर ही गार्बेज उडोवची न्हू, तरी सुद्दां लोक आयकना. कोण उडयता? बावी शंकर तोरस सरकारची दुर्दशा झाली आहे. तेव्हा सारखं करतो सरकारान. व्हडले व्हडले गाडयो ट्रक वयता ह्या वाटेन आनी ते कोणा रातचो पडान मोडटलो. गाडी सायडीक ही पायपां होती ती बुडयल्ली अशें व्हळांत पडलेलें आहात. माझें नांव अरविंद पायाजी. आयज आमी ह्या ज्या रोडाचेर येयलात, आमचें जें भुमिका देवस्थान कोरगांवां देवूळवाड्यान जें भुमिका देवस्थान आसा थंयसर तेच्या तोंडात फुडें हो रोड आमच्या वयर मसुंडेक गेला आनी थंयसरूच हो साकवो आहा. एक पूल बारीकसो बीच कसो बांदला, पूण हांगासर इतकी हांगासर वायट परिस्थिती जाल्लेली आहा. एक तर पावसान उदक थंय खेळटा, भुरगीं उदक व्हांवता म्हणून थंय पळोवंक येता. सॅप्टीक सायडीक कांयच ना. सॅप्टीक आसलेलें ऑलरेडी मोडलेलें आहा. जाता तितले बेगीन WRD किंवा जो कोण आमचो हेचो मिनिस्टर आहा तेणी ही तेचेर मातसो तरी विचार करचो आनी जाता तितलें हेचें काम बेगींतल्या बेगीन सुरू करपाचें. दुसरी गजाल, हांगासर गार्बेज उडोवपाची ही जागा न्हू. हांगासर म्हाका दिसता पंचायतीन फलक सुद्दां मारलेले, एक एडवर्टायज मारलेली की हांगासर ही गार्बेज उडोवची न्हू, तरी सुद्दां लोक आयकना. कोण उडयता? हांव म्हणटा कितें, जर कोण दिसता न्हू ताका सरळ फायन घाला. हें असलें ही गार्बेज उडोवपाची जागा. दुसरी गजाल, वयरसून देंवती असल्या कारणान रस्तो तर तो पाडूच पडला. रस्त्याक त्या कांयच ना. मसुंडेची जागा. आयज कितलो सुद्दां लोक ते मसुंड्यान वयता, भुरगीं वयतात, स्कुलाक वयतात, येतात वयतात. केन्ना गाडी येतली तेंचेर बाबड्यांचेर? तें उदक इतलें उदक थंयसर बसता. वयरसून ती घाण जर मसुंडेची ती घाण जर व्हांवून येवंक शकता त्या हेतून पुलांच्यान. येदो व्हडलो व्हाळटो. जाता तितले बेगीन हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन, जाता तितले बेगीन तेचें मातशें काम करपाचें आनी बेगींतल्या बेगीन लोकांक हेचो एक हें दिवपाचें. आमदाराकूय हांव सांगता, मातसो रिक्वेस्ट करता, आमदारांनी आमच्या हेचेर मातशें लक्ष घालचें. अशे गजाली जाल्लेलेय बी नात. आमदारान कितें तरी आमी सांगलां आनी कितें करूंक ना अशें ना, केलां. तेतून एक आतां मातशें तें करपाचें.